मडगांव वचून कालवां हाडलें तेंचें आमी आमट तीख करुया कालवांचें आमट तीख। तेका पयलीं आमी बरें करून धुवन करून साफ केलें आनी आतां तेका मीठ लायलें। मीठ लावन मातशें वेळ दवरपाचें। आनी कालवां आमट तीख करपाक आमट तिखाचो मसाला सो काश्मीरी मिरसांगो, हाफ टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून जिरें, 7 लसणी बोयां, 10 कालाफुरां, 8 मिरयां, 1 तिकी आनी थोडीशी आमसाण घेतल्या ती धुवन दवरल्या। हेजे मसाला करपाचो आनी मागीर फोण्ण मारपाक 2 पियाव घेयले लांब कातुले आनी 1 मिरसांग घेयल्या ती फोण्णां घालपाक आनी 2 टोमाटां आनी ती कालवां हें करता आसतना तितून हांव आमट तिखां बटाट घातले ते बारीक क्यूब केले आनी तेल जाय फोण्ण मारपाक। आतां मागीर पेस्ट पिकोवन मागीर दाखयता। गायज आतां आमी हिंगा गॅसीचेर पॅन दवरला कालवांचें आमट तीख करपाक आनी आतां हांव तितून तेल घालता पॅनाक आनी मागीर आतां पियाव आनी ते मिरसांग कातलो ती आतां बरो करून फ्राय करता। फ्राय जालें म्हणटकूच मागीर टोमाट घातलें। आतां मुगे पियाव भाजत येयलो आनी आतां तितून टोमाट घालता तेंय बरें करून फ्राय करपाचें टोमाट। मुगे फोण्ण भाजलें आतां तितून हाफ टेबल स्पून साकर घालता ती बरी मातशें सॉटी करता तितून। मुगे पेस्ट रेडी जालो आनी आतां तो पेस्ट घालता आनी तोय पेस्ट घाल न्हू तोय बरो फोण्णां भाजपा जायो। फोण्णां तो मसाला भाजलो न्हू जाल्यार बरें जाता। मुगे मसाला बरो फ्राय जालो हाडे न्हू आनी आतां तितून मिक्सरान उदक घालन मसाला घालून ताका लागून उदक घालून काडा धुयला। तितून ताट पातळ जाय तें चोवपाचें ते फिरमन आनी उदक घालपाचें तितून आनी तें उदक घालता मातशें शिजयता आनी मागीर दाखयता। फडको दिवपा लागलो आतां ती कालवां घालता ते बटाट कातून दवरलो न्हू चोय घालून आनी तेय घालता बटाटय घालता आनी आतां धाकणें बंद करून स्लो फ्लेमीचेर मातशें शिजयता। बटाट शिजों जाय न्हू आमगे आमट तीख रेडी जालें जाल्यार चोया बटाट बी शिजोलें जाल्यार चोयता ट्राय करून चोय बटाट शिजोलें तें आतां आमट तीख रेडी जालें आनी ती कालवां आयलीं चोय धाकटी धाकटीशीं। तुमी ट्राय करुया बटाट घालून तें कालवां बरीं जाता। मडगांव मेळटाय ती कालवां फीश मार्केटान त्यो बायलो घेवन आसताय खावपाकूय बरी लागता। तुमी ट्राय करुया आनी चोया ही रेसिपी। Thanks for watching guys. Take care. Bye bye. Guys video like जाल्यार लायक कर आनी कमेंट करपाक विसरो नाका।